वीज खात्याच्या निष्काळजीपणाक लागून पर्वरी हांगा एक वाईट घडणूक घडली। एका गायेक विजेचो शॉक लागून मरण आयले। हाचे प्रायश्चित म्हण वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान पदाचो राजीनामो दिवचो म्हण मागणी अमरनाथ पणजीकार हांणी केल्या। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। पर्वरी वाठारांत एक गोमाता आमची गाय लायटीच्या शॉक लागून तिचो दुर्दैवी आयज मृत्यू जालो। गोंयचें सरकार असंवेदनशील बेजबाबदार सरकार जावन आसा। लायटीचे खाते आनी लायटीचो मंत्री इतले असंवेदनशील आसा, इतले बेजबाबदार जाल्ले आसा की तेंच्या निश्काळजीपणाक लागून आयज एक गायीचो अंत जाला। तो आमी मागणी करता, हे जे बेजबाबदार सरकार आसा आनी बेजबाबदार जो लायटीचो मंत्री आसा तेणी सर्वस्व ही जबाबदारी स्विकारून प्रायश्चित करचें। गोमाता मेल्ली आसा तेच्या खातीर ह्या मंत्र्यान प्रायश्चित करचें आनी आपणाच्या पदाचो ताबडतोब राजीनामो दिवचो। हेच्या पयलीं जायते घटना घडलेल्यो आसा। ह्या लायटीक लागून उक्ताड्यार हेंची जंक्शन बॉक्सां, हेंचे ट्रान्सफॉर्मर, खंयसर वायरी लायव्ह वायरी उगड्यो आसा आनी कितल्याशाच लोकांक दुर्दैवी अंत येयल्लो आसा। कितल्याशाच लायटी खात्यान काम करपी कर्मचाऱ्यांक मरण येयल्लें आसा। तांकां जी सुरक्षा यंत्रणा दिवंक जाय ती यंत्रणा दिवपाक हे सरकार फेल ठरलेलें आसा। त्या खातीर कितलेच लोक त्रासान पडलेले आसा। आयज हे खातें फक्त लोकांक त्रासान उडोवपा खातीर नकळत लायटीची बिलां वाडोवपाक व्यस्त आसा। हे सुरक्षा दिवपाक जाय जनतेक, गोरवांक आनी लोकांक जी थकाय दिवपाक जाय ती ना दिनासतना हे सरकार आयज लोकांचो जीव घेवंक व्यस्त आसा। सो आमी मागणी करता गोंयचो लायटीचो मंत्री सुदीन ढवळीकर हेचे कडेन, खऱ्या अर्थान जर तूं गोमाताक मानताय जाल्यार प्रायश्चित कर आनी ताबडतोब तुज्या पदाचे राजीनामो दी, कित्याक तूं लोकांक आनी गोरवांक सुरक्षताय दिवपाक तुमी फेल जाल्ले आसा। आतां लायटीच्या वेगवेगळ्या जाग्यांनी लायटीच्यो ज्यो लायव्ह वायरी आसा त्यो इतल्यो घातक आसा। तुमचे निश्काळजीपणा, तुमची बेजबाबदारपणा, तुमचे असंवेदनशीलपणा इतली वाडलेली आसा की जेका लागून आयज गोरवां मरतात, लोक मरतात, तुमचे स्टाफ मरतात। सो तो आनी तुमकां कांयच पडलेलें ना। सो आमची मागणी हे सगळे जाग्यार घालात, सगळे जाग्यार घालात। हे लायटीची बिलां जी वाडयल्यात त्याच बरोबर तुमची सुरक्षा यंत्रणा वाडयात, सुरक्षा यंत्रणा वाडयात, तुमचें काम वाडयात, जबाबदार जायात। आनी शेवटाक परत एकदां सुदीन ढवळीकरा कडेन मागता, गोमाता जिका तूं मानताय तिचो आयज अंत जाल्लो आसा। प्रायश्चित कर आनी तुज्या पदाचो राजीनामो दी।